गाव नष्ट करू शकता। आणि देखून
जर तर ती आमकां देवाने पहिल्यापासून जर पयस व्हरता जाल्यार तो आमचो आत्मो नश्ट करता आनी म्हणून आमी पळोवंक जाय हांव म्हजी वागणूक म्हजे हुस्के कसले जावन आसा ते देवाच्या आनी पहिल्याच्या मोगान करतले हांव संवसारी दृश्टी करता आनी मोगान वागणूक जर तर ते संवसारी दृश्टीकोनान वच जाल्यार जेजू आयज आमकां आपयता आमची दर दिसाची वागणूक दर दिसाचे निर्णय आमी जे घेता ते आमकां खंय पावयता देवाच्या मोगान वागप पहिल्याच्या हुस्क्यान करून सगळे चाकरीची मनशां आसा हे आमी याद करूंक जाय आमी संवसाराची भुरगीं जावंक पावता उजवाडाची भुरगीं जावंक पावता आयज जेजू आमकां जणयल्या ह्या ओपारी वरवीं खेरीत जाणीव करून दिता जे कितें आमचे लागीं आसा हें देवाचे उलयलें पूण ताचे वरवीं जर आमी देवाचो मोग आनी पहिल्याचो मोग करूंक पावना देवाचे अजुनी प्रमाणे आमी जिवंक पावना जाल्यार आमचे जिवीत काळोखाचें जिवीत संवसाराचें जिवीत जाता आनी ते कांयच फायद्याचे न्हय तरी आमी सांगता वांगडा मागुया जेजू लागीं ती कृपा आमकां जणयल्या की ताच्या आदारान आनी कृपेन आमी सदांच ताच्या उजवाडान ताच्या अजुनी प्रमाणे चलोवंक आमकां बळ आनी घटाय मागुया ह्या वेळार सगळ्यांच्या बंदाचो उल्हास करुया ताचे दोन दर्यानी संदी म्हणुया मनांचे जोन तोंडार विचारून वायट दार बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्या हांव म्हजो अपराध ह्या पासत भाग्या सदांच सांगपाक रे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां वावडी म्हजे कल्याणाच्या सर्वेसरा देवा लागीं विनती कर म्हणून मागता सर्वपेदार देवाची काकूट करून आनी आमची मागता बसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर उरांतुया सर्वपेदार आनी सासणाच्या देवा तुज्या आदारान तुका फावो ते करी आमी तुजी सेवा करूंक पावता तुवें बाजाराचें सूख जोडूंक आमी गावता वाटेर रावून पडना जावच्या तूंच आमकां सांबाळून तुजे लागीं मागता आमच्या सोन्या तुज्या पिता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे आयकुनाची येता आनी रात सुरू चलयता सासणाच्या सासणां आमेन भाग्यवान पावलो रोग घरात बरेले चिकी पयले वाचप म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे विशीं म्हाका म्हज्या मनात कसलोच दुबाव ना तुमी खरेंच बऱ्या मनाची मनशां सगळ्या वस्तूंची तुमकां खूब ओळख आसा आनी एकमेकांक दूख दिवंक तुमच्या जाता म्हूण हांव बरें जालो तरी आसतना तुमकां नव्यान उगडास येसू करून थोडे कडेन भेट वा बिडार आसतना हांवें तुमकां बरयलां कित्याक देवान म्हाका हे दिले दिला म्हणजे आनी भावार्था मदें क्रिस्तांव जेजूचो मोनयारी म्हाका केला आनी विदेशांच्या समर्पण ताका मानतात असले आनी पवित्र आत्म्यान पवित्र केलेले जावचे खातीर देवाचे शुभवर्तमान परगटून म्हाका ताणें यादीक केला देखून क्रिस्तांव जेजूच्या एकवटान हांव देवा पासत पावता ते विशीं म्हाका अभिमान भोगूंक निमित्त आसा आनी भावार्थी लोकांक आपणाक खालती रावून जावं म्हज्या उतरांनी जावं म्हज्या करण्यांनी व्हड व्हड उतरां आनी विस्मितां करून पवित्र आत्म्याचे शक्तीन
नासली. परदेस जाल्यार हे बरयलेले आसा ते उतर म्हजे सवे खरे जावचे. जाका ताची खबर गडबड जावंक ना ती ताका पळयतली आनी जाणी तांचे विशीं आयकून पुसता ती समजतली. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो सभाव सर्वेस्वरान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. सर्वेस्वरान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. सर्वेस्वरान रसूल गांव नवे गीत सुंदर सोडून ताणे केली आसल्या उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बाबड्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब सर्वेस्वरान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. इस्रायलाचे कुडयेंत हांव आपलो थीर विस्वासी मोग मनात धरून सर्वेस्वरान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. जबाब सर्वेस्वरान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. शेकांचे पृथ्वेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खी पृथ्वी गर्दनान सर्वेस्वराच्या मानान खुशाल गितां गाळून गाव आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब सर्वेस्वरान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. उद्गार जय सर्वेस्वरा, जय सर्वेस्वरा, जय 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 जय. जो कोण देवाच्या उतराक वाडो दिता असल्या मनशा सभेत खरेच देवाचो मोग संपूर्ण जाला. जय सर्वेस्वरा, जय सर्वेस्वरा, जय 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 जय. सर्वेस्वर तुमचे सवय असो. तुमचे सगळे असो. लोकप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेसून आपल्या शिष्यांविषयी सांगले, कोण एक ग्रस्त मनीस असलो आणि ताका एक मोठो असलो, तो ताचे गिरायकाची वाट लायता म्हूण कोणे ताचे तोशी वचून ताचे फिराक दिली. आतां आपूण माडून दोण्याक विचारले, तुजे विशीं हांव हे आयकता ते कितें? तुजे कारभाराचो हिशोब दी, तर ह्या फुडें म्हजो मोठो जावं तुका वेंचे ना. तेन्ना मुक्तमान आपणास भितर म्हणलें, म्हजो दोणे म्हजे कडचे मुक्तमपण काम घेता म्हणटोच हांव आतां कितें करूं? कोणाक म्हाका सोबत ना. एक मागूंक म्हणटोच मागूंक म्हाका लॉस दिसता. शाबास कोणें म्हाका मुक्तपणान मेळोवन निरकायल्या उपरांत कोणें तरी म्हाका आपणाक जे घेवचे खातीर हांव कितें करचें तें म्हाका विसरलें. आपले दुनियाचे एक एकल्या निरकारीक आपोवन ताणें पळयले लागीं विचारले, म्हजे दाणयाक तूं कितले देवो आसा? ताणें जाप दिली, 100 मापते. मुक्तमान ताका सांगले, हे पळय तुजे लेखपत्र पोस हांगा आनी बेगीन ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारले, आनी तूं कितले देवो आसाय? ताणें प्रतिफल केलो. 100 कांडेलो घेवन मुक्तमान ताका सांगले, हे पळय तुजे लेखपत्रार घेव आनी कशें बरय. दोजवितान आपले काम गेले म्हूण दोणयाक नाडकरच्या मुक्तमाक उरलेलो कित्याक संवसारी मनशां आपले सारके लागीं चलते करतना उसवडाचे मनशां परस उदेक
तोसविलेची जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी नेहमी आमच्या पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून ही जेजूच्या रक्ताची निर्मळ मेळवणी तुझे मुखार चडव तिका लागून तुझे शुभ काकुतीचो पावस आमचे तुझ्या बाकी भुरग्यांचे पोट भरून आमी मानता त्याच तुझ्या पुत्राचे तुमचे नावी सगळेच पोटूचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची काज बाळगुया आमी सगळे स्वराक सगळे स्वराक आमच्या देवाक दिनवासूं वयशे आमी करूंक पावो सगळे स्वराक पवित्र बाबा सर्वपवित्र आनी शासनाच्या देवा सर्व काही आणि सर्व काही जेजू ख्रिस्त आमच्या सगळ्या भुरग्यां तुमकां दिनवासूं पावो हो कायदो नितीचो नेमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण सांबाळटा जिव्या पावता ताचें पुनर्जीवन परवडटा ती भरवशान ताच्या मेहनतीने आमकां देखून आतां देवता आनी मोठा सागाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वर तो स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वेळा वो सगळे Papa, caros tu tu sole pavitra Ciso, tu già pavitra cantato, i dei pavitra punami manta. Salviam la ciao Sofia Gesù Cristaci, col amen Robert. Abbiamo scelto la sua sonquencia di Taino, tu cadevi sotto il abbia cessato di loro al mondo, o tu mi sonestia all'incaia. Il Bucicu, tu ci passo sotto il Buci. Después de que pensato sta in casa che ti parlando in passo, ti abbia cessato di rimanere, tu mi sonestia all'incaia, e mucciare taci in casa. Davvero sasni per cielo, patkancie obserwacza, tu ci passo. Ani sobie mucia passo te valutare e mucia obbligata. Parlata solo alleluia. Papa Gesù ci ha mandato ani ročilita su upravni sporočila sveta samotita. To će upravio ukratiti se vratukatka faukere turantuka i masta. Ani Jezu će kura je ročio da je masu mesta.
पवित्र माता सर्वेश्वरा आपली प्रतिमेचे विस्तारले तुझे पवित्र सूर्याचे उल्हास कर आणि आमचे भाग्यवान बाप्पा मेरे आमचे डोळे बाप्पा आणि सूर्य आणि बरोबर तिका प्रीती मुख वाढोय सर्वेश्वरा तुझे चाकरा फादर पुस्तास लिमाची कापून कर ताका या संसारातले तुवे आपोवन मेळ्ळोय सो पवित्र स्नाना होवी जेसू बरोबर तो मेळ्ळो तो ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावो पुनर्जीवनपणाचो गगन सोदून मेळया ती आमच्या भाव बहिणीची कापून कर तांकां आमी तुजी इश्टोटी मेळ्ळ्या सुमेस्तान तुजे प्रसूत मुखां म्हणून फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आंतवर मारिये देवाचे मै संगाती भाग्यवान सुजे इत्सोपती भाग्यवान गणपतुका भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान जोड भाग्यवान देवसराय आणि सर्व कळदुका मंडळी त्या सूर्या भक्त बरोबर शासनाच्या सुखां आमकां वाटपती तांच्या संगात तुझी महिमा आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुझ्या करता वरवी त्याचे जोवरवी त्याचे जो सागाता त्याचे जो दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर्गवेदात बापा स्वर्गंधर आणि वैभवता शासनाच्या शासना आमच्या स्वतंत्राच्या आत्म्याने शिकलेले प्रार्थना आणि भावार्थ म्हणूया आमच्या सर्वीच्या सुखाने आमच्या सर्वदाराच्या ख्रिस्ताच्या आम्ही भरोसा करता तर आमकां तुझे उदार दाखवते सन्मान करते सुदय आणि सहन करता वाटोय सोन्याचे जो ख्रिस्ता विचार तुमकां तुमकां शांती दवरता आमची शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचे बरें तुझे पवित्र सभेच्या भावाचे दिसता आणि तुझे कुशलप्रमाणे तिका शांती दी आणि तुझ तिका योगान सांभाळ तुझो झेल आहे आणि राज चोरीत आहे शासनाच्या शासना सोन्याची शांती सभाका तुमचे सगळे असून आम्ही एकमेकांक तुझी शांती देऊया Este deoarece șerii samsarace păcatele. Ovalul nostru Jezu, jiga deoarece locul tău sosoria. Am cea care ce vida, am care zvoală ce voală să păcatele. Iar ce duce ce una pe apă de soria, subati. Samia
करूया. सोपदाराने देवळाला तुझे दैविक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परचवशे कर. जे तुझ्या परिवर्तनाच्या ह्या जेवणात तुवें आमकां परतून जिवान आनी घटाय भरलाय. तातूंत वाचायले सर्गेचे सूर जोडून ह्या जेवणावरवी आमकां तयार कर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सगळे तुमचे सोबे आसूं. सोबत पिता देव आनी पवित्र तुमचे आशीर्वाद घालो. वचून क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपा.